Mogal Buinino Vanu Jenna Muka Ugda Sastaloz and Oshan Ozun Gotta Povis Nancha Disamcha Burgyank O Amkai Ibashen Gion Aile Dusirani Amkar Lili Anyata Wamso Bao Yason Sarak Adios Kutan Manan in Mogan, Yadio Mondiran, the Bitur Cartelon Amka, Amcha Batis Mansogura Soundi Jesun Taka, Apla Rokta Masan Taka Yadio Mondiran, Yamisacha Bolidan Antlan, Taka Nitor Korun, Bapa Murian Paunk, Amin Taka Ata. Ya Dev Mondiran Takami Mana Bapachi, ani putachi, ani povita atmeche navi, amcha sumya Jesu Krista chi kurpa, devacho mog, ani povita atmecho ekvo tumche soviasu. Jesu, amcha civitaco maz. Ani Bapashi Pautau. Tachits Murui Ami Bao Boinatso Mok Kurung Shingtau. Ani Amchen Chivit Bapak Zaite Bashin Chiung Amka Bol Melta. As Ami Francis Afonso Amso Nimano Adios Dianian Katir Devak Dinwasung Hyadio Mundiran Ektauliao. Kotkotian ani boktin hya misa bolidanan wanto gyun bapacha morian soplelia bawak sasnache suk magya. Ani amche bolidan ami mukhar vattana ami amcha bava bashin chukta monod kun gyunya. O amcho bav munis koso Zaite pao chukla astoloz. Pon apli chuk volkun tane aple chukiche boksone magla. Zaite pao
संस्कारा वरवीं तो नितोड निर्मोड जावंक वावुरला. खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतला. आज कुडीन ह्या मिसाच्या बलिदानान ताच्यान वांटो घेवंक जायना म्हूण आमी जाणू. पूण आमी आज सगळीं हांगासर ताचे पासत मागूंक एकठांय जाल्यो. आमची खतखतीत मागणी आमी देवाक उबारुया. हे आमच्या बाबाक कसलेंय एक पाप आसा जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तो नितोड जावं आनी बापाच्या मोऱ्यान तो पावूंक आमी आमच्यो चुकी कालतिकायेन वळखून घेवया. बरोबर सोगली म्हणुया, हांव पातकी सर्पद्वेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकलूत करूं, आमचीं पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूं. प्रार्थुया. सदां दया करूंक आनीक भोगसणें दिवंक आमी सत मानतांव. आयच्या दिसा ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलोय तुजेर बाबार्थ आनी बोरमासो धरून तो जियेलो, तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपान ताका घे म्हूण खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागतांव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित आत्म्याचे पळयता देवा सासणाच्या सासणांक. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशांचे अत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग्द तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार तीं मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गिरलीं. ते एक नश्ट दिसले. तांचें मरण तांचो सैतनास म्हूण हीं पिशीं समजलीं. पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोग्द सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवोशान बोरल्यान तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमांचे तांकां मानून घेतलीं.
देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं पोरजोळीत जातोलीं आनी उशालांतल्या किट्टां पोरी तीं धांवतोलीं तीं राष्ट्रांची न्हीद करतोलीं आनी पोरजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेसपोर सासनांक तांचो राजा जातलो तांचेर पातयेता तीं हें सोद समजतलीं ताका विस्वासी रावता तीं ताचे सोवें मोगान जियेतलीं कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक खुर्पा आनी काकलूत मेळटल्यो देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे
जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक फोणान घाल्यार 4 दीस जाल्ले. बेथानिया जेरुजाल्याक लागींच आसलें, सुमार 3 किलोमीटर. आनी जायतीं जुदेवां मार्थाक आनी मारियेक तांच्या बाबा पासोत पाचारूंक आयिल्लीं. जेजू येता म्हूण आयकून मार्था ताका मेडूंक गेली, पूण मारिया घोरांत बसून रावली. मार्थान जेजूक म्हळें, सायबा तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणू. मार्थान ताका परत म्हळें, सॉरी, तुजो भाव नव्यान जिवन जातलो, अशें जेजून तिका म्हळें. मार्थान ताका परत म्हळें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवन जीवन जातलो म्हूण हांव पोर्तीपाल केलो. जिवन जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हळें, ओय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त, देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. युनायटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका मार रस्त्यार एक तरणाटो 23 वर्सांचो वेगान आपली पार्टी सोंपल्या रस्त्याचेर आपली गाडी घेवन इतल्या वेगान धांवतालो, 120 ए स्पीडीचेर. तेन्ना ताका कोण हात हालूंक लागलो थांब थांब म्हणून. एक किलोमेत्राचे स्पीडीचेर तो गाडी चलयतालो, की रस्त्यार ताची गाडी ना अशी ताका दिसताली, उपताली खंय. आनी मदेक हात हो मनीस ताका हात हालयता, ताका तिडोक आयलो. तरी आसतना खंय ताणें वेग देंवयलो आपले गाडयेचो, स्पीड देंवयली 20 खंय. आनीक हो मनीस ताका हात हालयतालो तो असो कुशीक सरून खंय रस्त्याचे देगेक चलूंक लागलो तें ताणें पळयलें. ताका घरा पावूंक जाय आसलो देखून ताणें परत आपली गाडी ओदीक नेटान सुरू केली, परत वेग धरलो, स्टार्टेड इन्क्रीज हीज स्पीड. घरा पावलो न्हिदूंक गेलो. सकाळीं उठलो, कागद वाचतलो म्हणून खंय तो दारार कागद उडयतालो पळय, तें कागद ताणें पळय जाल्यार त्या कागदाचेर जो मनीस ताका हात हालयतालो, ज्या मनशाक ताणें देखलो तो मनीस त्या कागदार आसलो. ते गाडयेचो खंय चुऱ्यान चुरो जाल्लो. आनीक जोर ताणें आपली स्पीड देंवूंक नासली जाल्यार तोय त्या अपसयोगाक सांपडपाचो, आनी आगताक थंय मरतलो आसलो. तेन्ना खंय ताका गुडास आयलो, होच तो मनीस म्हाका थांबयतालो आस. भयणीनो आनी बाबानो, निखतें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. त्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू आमच्या जिवणपणाचो ग्रास करता. लाजार मेलो, ताका निकी पिल्यार 4 दीस जाल्ले, आनीक जेजू मुद्दमूच
तीन दीस रावून चवथ्या दिसा पावता. कित्याक जुदेव अशें सत मानताले, तीन दीस लेगून मेल्ल्याचो आत्मो ताचे कुडीन आसता आनी चवथ्या दिसा तो भायर सोदता. म्हणटो जेजू मुद्दम तिसरो दीस सोडून चवथ्या दिसा येता दाखोवंक तांकां आचो आत्मो खऱ्यांनीच ताचे कुडीन आतां ना, तो गेलो. आनी म्हाका सोर पदवी आसा ह्या मनशाक लाजाराक परत जिवन करूंक. कित्याक मारता सोत मानताली जेजूच्या मनशाच्या जिवणपणाचेर. निमाणे दिसा तो जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो म्हणटाली ती. हांवूय जाणो निमाणे दिसा आमी सगळीं जिवन जातलें हांव, पूण हांव तुका आतां दाखयतां ताका जिवो करून म्हजी पदवी. भयणीन बाबानो, एकल्याच देवाक पदवी आसा आमकां जिवी करूंक, आनी कोणाकूच ना. आनी कित्याक ताका पदवी आसा? कित्याक ताणें आमकां रोसल्यांत. ताका पदवी आसा आमचो जीव काडूंक आनी परत आमकां दिवंक. आनी अशें जेन्ना आब्रावान आपल्या पुताक मोरया दोंगरार मारूंक व्हेल्लो तेन्ना देव ताका मारूंक दिना दोंगरारांनी, पूण मागीर ताका तो मारूंक दिना. कित्याक देवाची अशी येवजण आसली ह्या पुता वरवीं तांची पोर जावं वयर नखेत्रां आसात आनी जमनीर वेडेर रेंव आसा इतली हांव कोत्तलो. आनी भयण बाबान देवान ताका वाटायलो. आनी आतां जेजू लाजाराक ह्या मोन्नाच्या घासांतलो वाटायता, दाखोवंक पदवी आपणाची, हांव देवाचो पूत, एक दीस तुमचे खातीर हांव जिवन जातलो. ओय भयण बाब, जिवनपण जिवीत हांवूच म्हणटा जेजू. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो जिवो आसा, तो मरचो ना. तुमी आतां जिवी आसात, ती मरची नात? आमी सगळीं मोत्तेले हांव हे कुडीन भयण बाबानो, पूण आनीक एक मरण आसा. त्या मरणाक लागून जेजू आपूण मेलो आनी जिवन जालो. आत्म्याचें मरण त्या मरणांतलें आमकां वाटावंक जेजू आपूण पयलो मरून जिवन जालो. हे भाशेन आमचो बोरवासो ओदीक आमी अविस्वासी जायना जावं, आमी आमचो विस्वास सोडिना जावं, आमचो भावार्थ आमी सोडिना जावंक ताणें असलो बोरवासो आमच्या काळजा मनांनी घाला. एक दीस आमी जिवन जातले. आनी हेच भयणीन बाबान मनान धरून ह्या फ्रांसिस्को ह्या आमच्या बाबाची कूड आमी ह्या देव मंदिरांत घेवन आयल्या. आनी बेश्टीनी आल्मेंत मारून तिका वयर तिका सिमेत्रीन मातयेक लावंक ना. मिसाच्या बलिदाना वरवीं ताका निथोड जावन ताका बापा मोऱ्यान धाडूंक आमी ताका ह्या देव मंदिरांत आयल्या. तितलेंच न्ही, आमचोय भावार्थ ओदीक आनी ओदीक घोट करूंक. म्हजे भयणीक सांगूंक लागलो, म्हाका एक एक पावट गोंयांत घडटा तें पळोवन म्हाका तिडूंक येता. जायते पावट म्हाका पाद्रींचो लेगून, हांवूय पाद्री, म्हाकाय तिडूंक येता तांचो. कित्याक कितें उलयतात कोत्तात गोंयचें पडलेलें ना. पूण जाणू जा म्हळ्यार हांवें तिका, जर आमी मिसाक वेता आनी मागता कोत्ता जाल्यार आमकां थांबो नासतना ही शिकोवणेची गरज. आमी एका शेवटा एक शेवट आमच्या मनांत दवरूंक तो आमी विसरना जावंक, की जेजू देवाचो पूत तो मरून जिवन जाला. आमी कितलीं उबगूं वाजूं तिडूंक आमकां येवं, तो आमकां नवें मन दिता, नवें काळीज दिता. त्या खातीर आमकां मिसाक वचूंक जाय, सोमेस्तां बरोबर आमी मागूंक जाय. कित्याक आमच्या मागण्यांक बळ आसा, आनी आमच्या मागण्यांक बळ आसा देखूनच भयण बाबानो
ह्या आमच्या बाबाक आमी ह्या देव मंदिरान घेवन आयल्या. ओ म्हजो ओ बाव म्हाका जायते पावटा. तो जेन्ना बरो आसलो तेन्ना मी सोडिनासलो, म्हाका तो वाटेर सदांच मेळटालो. ज्या वेळार हांव भायर सोदता आनी मागीर चलोत आमी रोज बेरी सावन हांगा गोंयच्यो खबरो, ताच्यो खबरो, हांगासल्ल्यो खबरो उलयत आमी येताले. बरो मनीस तेन्ना म्हाका तो मेळ्ळो. उपरांत म्हाका दिश्टीच पडना असो, कित्याक काय कित्याक काय जायते पावट चिंतालो. मागीर म्हाका जेन्ना दिवंक धाडलो ताका कमियाव दिवंक, ताका सांत्यास दिवंक, तेन्ना म्हाका आनी एक सोयग मेळ्ळो ताचे लागीं. पयन बाबा न्हू व्हडलें ताणें करूंक ना जाय जिवितांत, ताणें त्यो बोरे भाशेन केल्यो, बोरे भाशेन केल्यो. हांवें आयकलां ते भाशेन तो निस्वार्थी मनीस आसलो, सेल्फलेस मॅन. आपणाचेंच आपणाच्याच कुटुंबाचें केन्नाच ताणें चिंतूंक ना, पूण आपल्या कुटुंबांतल्या दुसऱ्या तांचेय तो चिंतालो, तांच्याय फुडाराचो ताका हुस्को आसलो. देखून आपणा लागीं घडटा ते भाशेन तो दुसऱ्यांक आदार दिवंक पावलो. इगोर्जेक तो सदांच लागीं आसलो. विगारांनी ताका कोमियाव दिवंक वेचून काडलो. ताचें मन, ताचें काळीज, ताची चाल, ताचे तर भयणीन बाबानो आज तो आमचे मदें ना खरो, तो खूंय आसा तो आमी नको. पूण जिवितांत आसतना ताणें जायते कोस सोंसले, फिरगलो ना तो त्या मोगान ताणें तें सोंसले. देखून ह्या ताच्या कश्टांची आमकां खात्री कशी, आमी अशें सत बांदता वो आमच्यान अशें म्हणूंक जाता, तो मरूंक ना, तो जिवो आसा, तो बापा मोऱ्यान पावलो आसतलो. तर आमी आज किरीत भाशेन हांगासर एकठांय जाल्यांव, आनी एकठांय जावंक भाग मेळूंक ना ताच्या भुरग्यांक, पुताक आनी दुवेक, माद्रीब तांचेय पासत आमी मागुया. हें लायफ स्ट्रीम तीं पळयतात आसतलीं सगळीं घरचीं. हाशा आपल्या दोळ्यांनी हांगा येवन ह्या मिसान वांटो घेवन आपल्या बापाय पासत तांकां हें भाग मेळूंक ना, तरी तांकां हें भाग मेळ्ळें आनी मेळटा आतां. तर ह्या मिसान वांटो घेवन आमी खतखत्यान ताचे पासत मागतना ह्या ताच्या भुरग्यां खातीरूय मागुया. देवान तांकां जी गोठाय जाय ती तांकां दिवं, जी बुजवण तांकां ह्या वेळार गरजेची ती तांकां मेळूं, आनी आमच्या बाबाक सगळ्या ताच्या बरे बापान फावो करूं म्हूण आमी खतखत्यान आनी भक्तीन हे फुडल्या रितींनी वांटो घेवन मागुया. उबी रावया आनी थोड्योश्यो गरजो, थोडीशी आमची मागणी आमी कालतिकायेन देवाक उबारुया. तुमी म्हजे सोवें रिगोवन रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. म्हणून आमची ही मागणी कालतिकायेन देवाक आमच्या बापाक उबारुया. बापा, आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांक जेजूच्या एकवटान सांबाळ. तांणी जायतीं फळां दिवंक ते आपूण पयले दाखवेलीक चिटकून रावशें कर म्हूण मागुया.
सोर फावो करूंक मागता आसतना ताचे कोस्ट लानविकायेचे उदारपणाचे आनी मोगा माये मोगाचे जिवीत आमच्या जिवितांत देख जाव म्हूण मागुया. फ्रांसिस्को आनी ताजी पोतीन क्लारा मार्केस हांणी आपल्या तेगाय भुरग्यांच्या काळजांत भावार्थाचें बीं ओंपून लांवीक जावंक शिकयलीं. तर आयज ह्या तांच्या दुखींच्या वेळार सायमनाक, फ्रेडीक आनी सिस्टर ग्रेसीक धीर आनी गोठाय मागुया. फ्रांसिस्को आनी क्लारा हांकां बापान तांची शुद्धी करूंक व्हेल्यांत. तर मनीस असोक म्हणटोच कसल्याय पातकांक लागून सोर्गीच्या सुखाक पावूंक नात, तर आमच्या मागण्या वरवीं हें सूख जोडूंक ती वेगीं पावूं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा, आमच्या गोच्या मेल्ल्यांचे आनी अदीक करून पुर्गोतोरींत कश्टवतल्यांचे आत्मे चेजूच्या ओमोलीक रोगतान दुवकाय लाब म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. मोगाला बापा, आयच्या दिसाच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतां. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन तयार जाल्लें हें जेवण आमचे तोकलेले कुडीक बोल जावं दी. मोगाला माये ह्या जेवणाच्या बळान बापाचो मोग चाखूंक आनी आमच्या पेल्यांताय बरेपण वांटूंक आमकां शिकय म्हूण मारये सांगाता घेवन सोगली म्हणुया. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा उस्तुर्या मोरे तूं सदय आनी सदय सपूची भाग्यवती मुरे देवाचे माये सर्गींच्या बापा, ही आमची मागणी आमी तुका कालतीकायेन उबारल्यान ती तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे. Thank you.
म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुरपदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या कणवाळ्या बापा, तुज्या पुता फ्रांसिस्को हाची सोडवणी पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणार म्हूण ताणें हे संवसारांत आसतना मानून घेतलो, तर तो ताका दोयाळ मनसुबेदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता तुज्या शब्दा मोगाच्या पुता वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. आंकवार मारिये उदेशी पवित आत्म्या वरवीं जेजूक आमचो सोडवणार जावंक तुवें पाठयलो. शेवटी बापा तुजी खोशी पाडून तुका एक काशा पोरजा जोडून ताणें घेतली आनी खुर्सार आपले आत विस्तारून मोन्नाच्या झाडांतलीं तारूंक ताणें कोस सोसले आनी पुनर्जिवन पण आमकां उक्तें केलें. देखून बापा आतां देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगातीं तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून देणी पवीत कर म्हण आमी मागता. सुमिया जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रोगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका शिसांग दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, घेयात आनी पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत तुमचे भासत आनी समेज मनशांच्या पातकांच्या बोक्सण्या खातीर तें वारोवतलें.
ए मोजा उगड़ा साक कुरात। बावार्ताचो गोट पोर गोटुया Jesu novian ye tolo Jesu melo Jesu jibon zala Jesu novian ye tolo Bapa tuja puta jiducha monnanzo ani tacha punor jivon ponanzo ami bhukti puni gudas kottao आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोरपिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतले आमा समेस्तांक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आखे प्रितुमीर शिंपडलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापाक डॅकलन आमच्या गोवळ्या बापाक आनी सगळ्या योजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची खाकलूत कर केरीत भाशेन तिचे पोतिनी क्लारा हिची खाकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन दोन दुतान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या राजान तुका वाखाणूंक आनीक तुका मोहिमा दिवंक एक दीस आमी पावूं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून आमकां कांय बरें मागणें शिकयलां देवाक बाप म्हणून ताणें आमकांय अधिकार दिला तर असलो आमकां बाप आसा ताका आमी सगळीं बरोबर उलो करून म्हणुया आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक भोगशिताव तशीं आमचीं पातखां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजें उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण जे पवित्र सभेच्या वावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आस्त्या मुखा मोडान आमी एकामेकाक शांती दिवया शांती तुमकां संसाराचे पाप काटुनी
ह्या किरकोळ आमच्या काळजांनी येता ताका शिव सुभागी सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण चवथानूच म्हाका भलायक ख्रिस्ताची कूड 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 Thank you.
प्रार्थुया सुरपोदवेदा देवा फ्रांसिस्को अफोन्स आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो. आमी आतां भेटयल्ल्या जेजूच्या बलिदानांतलो निवारून नितोड कर आनी पुनर्जिवनपणाचो हो उपकार आमी मागतांव आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. बसात मातशी. On the 26th January 2022, our Papa was called to the heavenly home. As we page through his life, we have many things to admire and learn from his life. Born on 19th May 1949 to Salvador Afonso and Rita Marquez in Chiridan, Goa, he was the sixth among the other siblings, Jacinto, Ruzai, Teresa, Mariani, Victor, Zuao, and Natalin. As we celebrate his 72 years of earthly life, we believe that in death, life is changed, not ended. On behalf of my entire family, I would like to thank Father Christopher for celebrating this Eucharist, and also Father George, and all the priests in Goa for celebrating this Eucharist and praying for our dear Papa. We extend our gratitude to Dada and Mama for lovingly attended to Papa's health time and again. We also thank Zuan Titi, Uncle Salvador, and all the other family members who cared for Papa with love and dedication, especially when he was helpless. We extend our thanks to Pilar Fathers and Mission Sisters. Wishes. We thank as well for live streaming and choir members, funeral services, and all those who supported us. We also take this opportunity to thank all of you who are gathered here and in Goa. Our warm condolences to Uncle Simon, Sister Gracie, and Dada Freddy. We, Samuel, Shenoy, Sarah, and Skylar, will miss you, Papa. As I conclude, I and Shenoy recall all the smiles you brought to us, all the help you gave us. No matter what, we'll be so proud of you to call Papa forever. तुमकां सगळ्यांक दुखेस्त बुजवण. आतां मी सतोस किंग्सटाऊन सिमेंट्रीन बरयल जातले. सो कोणाचे गाडयेंत प्लेस आसा जाल्यार आमचे कोणाक प्लेस जाय तांकां मातशें एडजस्ट करचें. शिमितोरेंत सान उपरांत ताचे फॅमिलीन आमकां धाकलेंशें गॅट टुगॅदर दवरलां. तें डोम हॉलान जातलें. वॉलकॉट हाचें एड्रेस कोणाकूय जाय जाल्यार आमचे भावा कडेन आसतलें, ते तुमकां दितले. तशेंच आमच्या फ्रांसीस अफोन्साच्या आत्म्याक ह्याच म्हयन्यांत 26 तारखेर, फेब्रुवारीचे 26 तारखेर सोनाच्या आत्म्याक मीस जातले. होली फॅमिली चर्च, ऑलकॉट, पार्क नॉर्थ, सकाळच्या 9 वरांचेर. 26 तारखेर फेब्रुवारीचे होली फॅमिली चर्च, वॉलकॉट, पार्क नॉर्थ, सकाळच्या 9 वरांचेर मीस जातलें. कोणाकूय येवपाची खुशी आसा जाल्यार येवची. देव बरें करूं. उबी रावया. प्रितीच्या भयणीनो आनी बाबानो, आमचो निमाणो सलाम करूं की किरीत भाशेन वो रोक्ताच्या बांदपासान वो इश्टागोतीन आमकां एकवटून आसलेले आमच्या बाबाक घेवन
आमी देव मंदिरांत आयल्यां. पवित्र स्नाना वरवीं देवाच्या व्हडल्या गोराब्यान तो भितर सरलो आनी वाव दिल्लो तो सोंपयल्या उपरांत त्याच देवाच्या आपोण्याक जाप दिवन हो संवसार सोडून गेल्ल्या सुर्गींच्या बापान आपले काकलुतीन आपल्या गोपांत घेवंक आनी तेच बरोबर दुखवल्ल्या कुटुंबाक आनी इश्टांक बुजवण शांती आनी क्रिस्तांव जिविताचो सासनांक तोखपाचो बोरवासो मेळूंक आमी ह्या बलिदानांत मागलां. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थ्यांचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सुर्वेसपूर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळोवन अशें मोन्नाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोंड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. स्वर्वेस्पराच्या दूतानो सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभय निरंतर प्रकाश ताचेर फंग. बोधयाळ बापा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण थीर बोरवाशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक तुवें सोबाद देण्यांनी बोल्लय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सोर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसां तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवचें कर अशें तुजें सोवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदीं भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसव तुका लाबो. Yeah.
सुमिया जेजू क्रिस्ता तीन दीस फोंडान विसो घेवन तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जोरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो वाडयतात हें आमचें प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडान तुज्या चाकराक शांत विसो मेळूं तूंच आमचें जिवनपणान जिवीत देखून ताका जिवन करतोस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश भोगूंक ताका पावय तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणास हरशीं देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो आपूण पयलो जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सुम्याचे आदीन करुया स्वामी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड जिवन करूं आमच्या बाबा पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव जिवणपणान जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनांक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलो सुमिया आमचीं दुखां पुसून काड तुजे लागीं प्रार्थना हांव आयक आमकां तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्यात आमच्या बाबाक सासनीक जिवीत दी तुजे लागीं प्रार्थना हांव आयक आमकां आपलें पाप रोडलेल्या चोराक तुवें सोर्ग भासयलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे तुजे लागीं प्रार्थना हांव आयक आमकां आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय तुजे लागीं प्रार्थना हांव आयक आमकां आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक आतां बसय तुजे लागीं प्रार्थना आमच्या बाबाच्या मोन्ना वरवीं आमी दुखेस जाल्यांव बाबार्थाचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बोरवाशान आमकां धीर दी लागीं प्रार्थना सगळीं आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्या मागण्यांक गुंथून बरोबर एकाच ताड्यान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थांव तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खोशी पाळूंक ताका मन आसलें खोऱ्या बावार्थान हांगा ताका बावार्थ्यां थंय एकठांयलो तेच पोरी तुजे काकलुतीन सोर्गार देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभय तर प्रकाश ताचेर फांकून तुजी आवय रोडली दुका ची मुखा तुजी काजवण आमकां मागता तुजी खोशेक आमी रुजू आमकांय उपो येतलो तेन्ना रासो मोनांक काळ जाना जायना फोंडा आत्म्या
Chenchivit makalaboi, yocha uzvarato. Kaboi, suryancha sangha tatu. Thank you.